गाईज गुड मॉर्निंग कशें तुमी सजमतां सगळीं आहाय मग बरी देवा कृपेन आमी आहाय बरी तुमच्या मागण्यांनी तर गाय जाय चितिलां करपा गुलाब जामून ओके आनी ते गुलाब जामून ब्रेडाचे कितको करपा ते दाखयता तुमकां ओके गायज हो आहा ब्रेड क्रम म्हणल्यार भायरसून हाडलो ना म्हाका ब्रेड आहलोले भितर फ्रिजान ते मातशे हार्ड जाल्ले सो ते हांवें ग्रायंड केले आनी काडले ओके आनी आतां ते हांव हिंग घालून आतां गायज हांवें ग्रायंड करून काडलेलो आसा ब्रेड ते ओके तेजे कोत्ता हांव हो आतां ब्रेड क्रम घेयला ओके या आतां 2 ब्रेड पोदरागे ब्रेड ते स्लायस ब्रेड बी न्हू तुमी स्लायस ब्रेड घेताय जाल्यार व्हडली हाय जाल्यार ते 4 स्लायस ब्रेड घेवपाचे आनी जर तर धाकली हाय जाल्यार एक 6 घेयल्या जाताय पूण तेजे सायडीन एजीस हाय ते काडपाचे ओके गाईज हो इलो हांवें रवो घेयला सो रवो घालपाचो हितून ओके चड घेयलो ना एक 4 स्पून अशी घेयला ओके गाईज आतां घालया तितून इल्लीशी घी हें 1 स्पून घायला टीस्पून ओके इल्ली काडलं ती हांवें आनी इल्लीशी उडयता हे हितून इतलें हें घेयलां हांवें मिल्क आनी इल्लें घालून तें आतां बरें मुड्डून काडपाचें ओके पयलीं हें मातशें मुड्डिया घी आहा तें आनी मागीर मिल्क घालपाचें ओके हें बरें अशें करून मुड्डिवपाचें घी आहा ती पयलीं मुड्डून काडपा सगली गायज आतां बरें ती घी घायलो ती मिक्स जाल्या सगल्याक ओके आतां दूद घालया इल्लें आनी तें बरें मोडणं काडया ओके राव दाखयता आतां इल्लें मिल्क घालपाचें आनी तें बरें मिक्स करपाचें सा एक डो येसो ओके बरें मुड्डून काडपाचें गायज चोयलें तुमी एक सॉफ्ट डो रेडी केला हांवें हे भाशेन हो डो जाला आतां रेडी आनी आतां हांव तो कवर करून एक 15 मिनट दवरता ओके गायज हे आतां 15 मिनट जाल्यो पीठ बरें सॉफ्ट जाला मोडून दवरलो तें आतां तेजे बरें धाकटेशे रावंड बॉल्स करुया ओके मॅन गायज एशें कोन्न इल्लें घेवपाचें हातीन ओके आनी मागीर भाशेन रोल करपाचें ओके बरो रोल करपाचें आनी रावंड बॉल्स करपाचे ओके अशें करून चोय गायज ते रावंड बॉल जाताय गायज हिंगा तुम चोवपा शकता हे सगळे मुगेले बॉल्स करून जाले आतां उरलो तो भाजपा पार्ट सेकंड पार्ट ओके गायज हितून तुमी मोडटाय ते दोणा वेलची पावडर जाय जाल्यार तुमच्यान घालून मिक्स करपाकूय जाता हांवें घालूना गायज हें आतां तेल तापलां आतां हांवें पयलो दाखलो सो एक घालून चोया ओके आनी मातशें तेल तापोवंक जाय ओके तेल आतां बरें तापोलां तो एक घायलो तो हांवें काडला वचय दाखयता तुमकां ओडो घायलो तो हे भाशेन जावपा जाय ओके आतां घालया आमी स्लो उज्याचे घालून करपाचें कित्याक व्हडले उज्याचे घालून करीत जाल्यार भितर जावपा न्हय बेश्टे भायल्या काडी जायनूय येतले ओके हे भाशेन तुमी घरा ब्रेड बी पिड्या जाता जाल्यार कोण काडपाचें भायल्यान आयलो परस घराको करून खावपा जाता ओके गायज हो लास्ट लोड घायला ओके अशें करून बरें जायन येताय तेचें चोय आतां हे तेलान तुका मागीर मेल करून जाय तें मेलां वयतलें हे चोय चोवपा शकताय गायज तुमी हे भाशेन ओके चोय बरें दिसताय न्ही गायज हें आतां हें उदक तापोवन दवरलां शिजोवंक मेल करपा ओके गायज तुमी चोवपा शकताय बरें दिसताय गुलाब जामून आतां तें मेलां घालपाचें उरलें भाजून काडलें ओके गायज हें आतां उदक शिजोवन येयलां आतां तितून घालया शुगर
ही व्हडली कुल्यार घालता हांव चोय 2 जाली 3 जाली मेल करपा न्हू तें सो मेला शुगर चड वयता 4 जाली आनी हे 5 आतां ती स्टर कर आनी मागीर शीज दी बरें ओके गाईज हे चासणी आतां तुमकडे केसर आसल्यार थोडीशी केसर उडय म्हाका केसर ना पूण एलायची पावडर उडयता आयले ओके गाईज ही चासणी जाली आतां ओके हितून आतां गुलाब जामून घालपाचे गाईज हांवें ती चासणी सगळी हितून ट्रान्सफर केल्या तुमी म्हणचे हांवें सोकोलान कितें एलच्या पावडर तो ओके सो आतां आमी हे बॉल्स तितून घालया गरम आसतना गाळिल्या वदी बरें ते बरें फुगताय मागीर ओके फुगोन मोठ जातले गाईज हिंग तुमी चोवपाक शकता सो नायस इट लुक्स बरें दिसताय गुलाब जामून ओके हे भाशेन करपाचें हांव तुमकां एक मातशें मेलां आसूं मातशें एक 5 मिनटांनी तुमकां मागीर हांव बरें तें कट कोन्न दाखयता ओके भितर कितको आहाय चोयलें न्हू तुमी कोथमिळ्याक घाम सुटल म्हाका कित्याक गरम जाता गुलाब जामून कितको करपा तें मातशें कट कोन्न दाखयता तुमकां हांव एक गुलाब जामून ओके सो घरां ब्रेड बी तुमगे वेस्ट जाताय न्हू हे भाशेन यूज करपाचें आनी हेजे पयलीं हांवें एक ब्रेड क्रमार रेसिपी दाखयलो आहा कटलेजीस करपाचें तेशूय कोन्न यूज करपा जाता ओके गाईज आतां हांव तुमकां दाखयता गुलाब जामून ओके कितू सॉफ्ट जालें तें सा बाजरां मेळटाय तशें चोय हिंका न्हू हांवें भितर नट्स घायलोले हेचय सनफ्लावर बी घायलोले मोको आहलो ते भितर थोडे घायलोले थोड्यांक घालूं ना सनफ्लावर आनी हेचय पंपकीन बी जाय जाल्यार घालपाचें नाल्यार ना घालपाचें टेस्टी टेस्टी गाईज यम्मी नायस गाईज हे भाशेन तुमी गुलाब जामून करपा जाताय केन्नाय नॉट एवरी डे केन्ना तुमकां खावपा दिसताय तेदो करपा जाताय होम मेड बाजरां मेळटाय तें जेवण घरां करीत जाल्यार चड बरें न्हू सो चोयलें न्हू तुमी कितको सॉफ्ट सॉफ्ट जालो तो ओके सो मेळचें मुगे दुसरी रेसिपी एट प्लेटफूल ग्रेस बाय देन सी यू ऑल सब्सक्राइब करपा विसर नाकाय लायक कराय कमेंटूय कराय ओके बाय बाय